आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुज्या उतरांनी आमची काळजां पेटोवंक जबाब. सुम्या जेजू स्वर्गार चडून तुवें सोगीची वाट आमकां उगडली. आमकां ह्या संवसारांत पयणार आसलेल्यांक सांबाळून व्हर आनी तुज्या बापाच्या घरा निवास जोडूंक आमकां फावो कर. तुमचो भाव आसा ताजे खोशेन एकवटान पार्टिसिपेट करपाक पयले सुवातेर हांव सांगता की आमी फावर करिना. हे एम पी लॅडान जे फंड्स आसा ते टॅक्स पेयरांचे पयशे. It has to go back to the tax payer. तोय एक टॅक्स पेयर, सगळे आमी टॅक्स पेयर. टॅक्साचो पयसो तो ज्युडिशियसली यूज जावपाक जाय. इलेक्शनाच्या टायमार येता जाल्यार आतां येवन आमी व्हडलें हें करिना. It is a responsibility to come back and remind that we are subject to the voters. Voter is the king. फक्त इलेक्शनाच्या टायमार दार तशें रॉंग. सेवा करपाक जाय जाल्यार दारार येवपाक जाय. आयज he is being empowered to be in the main stream like any other person. So आनी जेन्ना आमकां एक म्हाका दिसता तो उलोवंक ना, एक मॅसेज आयली पळय ताजी, जेन्ना मॅसेज आयली ऑन वॉट्सएप हाचे थ्रू थर्ड पर्सन, डायरेक्ट पासून न्ही, अशी संजयन म्हाका मॅसेज घाली की ताजी अशें आयिल्लो request. We don't believe in all that formalities. हांव म्हाका कित्याक करूंक ना. We picked up that message आनी म्हाका दिसता हांव फर्स्ट टायम मेवता तुका. Okay, we process that on fast track. So तश्यो आनिकूय पास जाल्ल्यो आसा. सो आमी तांच्या घरा वचून दितले so that they don't face the trouble. आनी once they have, they will be independent like any other person, part of the society. He first गाडी दिला तुमी आतां? हय, हातूंतली आमची ट्राय मोटरसायकलांतली फर्स्ट. आनीक 3 आयिल्ल्यो आसा, प्लस आनीक थोड्यो प्रोसेस अंडर प्रोसेस आसा. अडचण आहले मिसाव जाल्यार कितें करतो जाल्यार मेळनासलें. पूण चड करून सांतोलीन बाब मुगे शेजारी ताका मागणें घाली उपरांत रोखडो प्रोसेस पास जावपाक लागलो आनी कॅप्टन विरियाटून तेगे मागणें आयकून सो बेगीनचे बेगीन प्रोसेस केली आनी आयज ही म्हाका तेंच्या नांवान बरें मागतल्या नांवान ही मेळ्ळी. देवा अर्गां, कॅप्टनाक अर्गां, सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आनी कॅप्टन विरियाटू नाजाल्यार आदार दिलो. Thank you सगळ्यांक. आनी हांव समजता कॅप्टन हे म्हगे गांवचे भुरगे तेगे दोन उतरां मागणी आहा जाल्यार तूं आयकोन घेतलो आनी तेगे काम करतलो.